like, subscribe and get notified. The central round of the 24th Shenoy Goembab storytelling competition organized by Konkani Bhasha Mandal, Goa, will be held on 2nd August. Due to the overwhelming response to the competition has been organized at the district level for the past few years. The central level competition will be held at a total of 19 centers. The competition will be held at 12 centers in 12 talukas of Goa and additional centers at Kunkolim, Bardez, Ponda, Tiswadi, Shiroda and Margao. A total of more than 160 judges and more than 300 volunteers will work to make the competition a success. एक म्हणल्यार पहिली ते चौथी, दुसरी आसा ती 5वी ते 7वी आणि तिसरी आसा ते 8वी ते 10वी. सगळ्या शाळांनी ही सर्त आधी तांच्या शाळांनी घडोवन जाता आनी ताच्या उपरांत जे बऱ्यांतले बरे जे लोक जाण असतात प्रत्येक गटांतले ते तांणी मागीर हांगासर केंद्र पातळीचेर धाडपाक जाता. केंद्र पातळीचेर जैतूंचे भागीदार जे जाता तशेंच शालेय पावंड्यार जे वांटेकार जाता तांकांय बी आमी मंडळ प्रशस्तीपत्र भेटयतात. तशेंच ही सर्त विशेष क्षमतेच्या विद्यार्थ्यांकूय उपलब्ध आसा. त्या विद्यार्थ्यांनी खंयच्याय आपल्या लागींच्या केंद्राचेर वचून ह्या सर्तींत तांणी वांटेकार जावपाक शकता. तर एक आसा तिसवाडी भितर आर्ट एंड कल्चर आनी गोवा कोंकणी अकादमी भितर ताचे मागीर दिवचले आसतली, मडगांवां आसतले आनी काणकोणां. भुरग्यांक कथा तशी कशी तयार करप जावं कथेच्या माध्यमांतल्यान वाचनाची गोडी कशी लावची हो हेतू धरून आनी शिक्षणा भितर ह्या कथा कथनाचो कितें भार आसा, कितें फायदो जाता हे कळोवपा खातीर, पटोवपा खातीर आमी कार्यशाळा शिक्षकां खातीर दवरतात. त्या भायर पालकां खातीर कांय कडेन आमी दवरल्यात. तशेंच एक स्टँडर्ड सगळे कडेन प्रमाण आसचें म्हण आमी परिक्षकां खातीर सुद्दां ही कार्यशाळा दवरतात. सो ह्यो चालू आसतल्यो आमगेल्यो कथामाळ सुरू जावच्यो.